हो एक हांव व्हिडिओ काडटा. व्हिडिओ म्हणल्यार आतां कितें जालां, व्हिडिओ काडटा काडटा म्हणल्यार हे पिक्चर कशे लोक पळयता आनी म्हाजी लोक वालोर दिता. म्हाका वालोर नाका. काल हांवें एक व्हिडिओ पळयला, वास्को कसले देवाचे हिंदूचे कितें आहले थिंगा आमचे गोंय साहेबाक कोण गौतम खाटर म्हणून कितें आमचे गोंय साहेबाक कितें नाका जालें उतर मारलें आनी ती उतरां हांव तोंडांतल्यान काडना, ती बरी न्हू उतरां. आनी येयल्ले पावट तशेंच आनी एक गेले ते पावट जालेले वेर्ळेकार उलयलोलो आनी हांवें व्हिडिओ काडलोलो आनी हांव मडगांव मोरज्या गेलोलो तेन्ना निमाणे लास्टार दांडी हाले, पुलिशेचे दांडी हाले, हाटीर बाटीर दांडी मारले. पूण आमच्या गोंयांत हो CM आससर हें पत्तें जावंक शकना, कित्याक आमचो CM एकदम बरो मनीस. आनी हें तेणी सांगलेलें असली कोणी तर वायट उलयतलो जाल्यार आपूण तुरंत एक्शन घेतलो म्हणून, ताबेतूर एक्शन घेतलो म्हणून. पूण आजून पासून CMन एक्शन घेवन हांव रावतालो, ताका लागून हांवें आतां व्हिडिओ काडला. आतां हांव कितें म्हणटा CMक, आमी केस करून FIR कर म्हूण हांव तुका कडेन मागना. म्हाजो डिमांड तो ना. म्हाजो डिमांड होच आहा की गोंय पळय आतां पुर्तुगेजान पळय आतकातर दवरलेलो, कोणी चोरी केल्यार आतकातरताले, नेक्स्ट टायमान ताका चोरी करपाक चान्स नाहलो. ते भाशेन पणजे आदाज मैदानाचेर एक जीब कातर घाल, जीब कातरो. आनी असली मनीस पळय उलयताय न्हू तेंची फकत जिबू कातरुपाची, हो म्हाजो डिमांड. तेंची जीब कातरली काय म्हण तो देवाचे आनी फाल्स उलोवपा नाय, देवाचे एगेन्स्ट कांय उलोवपा नाय, देवा गाय मारपा नाय, देवा कांय म्हणपा नाय. ह्या मनशांची आतां संवय जाल्या गोंयांत. गोंयांत हेंच चललां. आनी गोंयांत दुसरी म्हणल्यार जिरामेत चल्ले, जिरामेत घेवपाचे आनी देव म्हणचे फकांड म्हणून दुसरे हितून वचपाचे. हे पयले आमचे पॉलिटिक्स आहाय ते कोत्ताय. तशें मोबीन गुदीर आतां वास्को पळय ते उलयतालो तेजे फाटल्यान मोबीन गुदीर लावल्यार सुसेगाद बसोन तो आयकोता, तो कांय उलयना. पूण ताका पडोन गेलेले ना, ताका पडले पयशांचे. पूण हांव कितें म्हणटा, आमचे गोंय राखतले जाल्यार आमी केन्नाच खंयच्या देवाक कांय गाय मारूं, कांय वायट उलोवना. आमी बरें उलयल्याय, अशें करून बरें उलोवन आमी गोंयांत आयज व्हड जाण जाणटे जावन पावले आमी आनी ह्या फुडें मरतले. तशें भुरगे आमचे शिकोवंक जाय, पूण हे भुरगे आमचे वायट शिकयताय. हे पळय शिकयताय, आमचे MLA आमदार मिनिस्टर आहाय ते वायट शिकयताय. आतां म्हणटाय ते पद्दतीन म्हणटाय ते आपूण हुंय वयची ना आनी म्हाजी थोडे 8 दिसांनी काडटाय आनी दुसरी पाटी येता मारताय. तशें हे येताय. एक पावट एकल्यान उलयलें म्हणसर कितें जालें, वेर्ळेकारान उलयलें, वेर्ळेकाराचेर केस केली, वेर्ळेकार आतां परत उलोवंक लागलो. ते भाशेन हो कोण येयलो, एकाय शिकयलें तूं गोंय साहेबाचेर उलय. कित्याक गोंय साहेब आमचो हें जाला, एक तेजेर उलोवपाक कोण तो जाकोर जाला, तेजेर उलयताय ते. आनी तुमकां कोण देव मेवना. हांव म्हणटा दुसऱ्या देवाचेर कित्याक उलोवंक जाय. हिंदूच्या धर्माचेर उलोवंक उपान देवाचेर, मुस्लिमा देवाचेर उलोवंक उपाना, क्रिस्टनाच्या देवाचेर उलोवंक उपाना. आमचें सेंटिमेंट हट जाताय. म्हाजें आमी कितेंय उलयलें म्हणसर तुमकां राग येता. आजून पासून आमी कांय उलोवं ना म्हूण ह्या फुडें म्हाजें कितें जाय तें सांगों जायना. देखून CMक सांगता, मागता तुकोडे हो व्हिडिओ CMक कोणें पावोवचो. ह्या फुडें वो आतां सानी स्टार्ट कर. कोण पळय देवाचेर वेगळीच उलयता तेजी जीब कातरुची. म्हाका हेजेर चडशी जीब कातर जालो हो चड उलयला. कोण हो पळय कोण काटर कोण म्हणटा तें नांव लेगून येवन कुसल्या सुण्या त्या तेजी फकत जीब कातर जाय. आनी तो तर म्हाका मेवत न्हू. जीब कातरुपा पयलीं रिकॉर्ड हांव दवरतलो, कित्याक CMक कडेन मागतलो हो कायदो घाल म्हूण. कोणीय वयता देवाचेर वायट उलयता तेजी जीब कातरुची म्हणून. इतलें सांगून हांव CMक देव बरें कर म्हणटा. हांव जायना भिवची कसलीच गरज ना.